चिट्टी बाबू घंटा ह्या गुन्हेगारीची फाटभूंय असलेल्या मनशाचेर गोंयच्या राजकारणाचो आशीर्वाद आसा. देखून पुलीस कारवाय करपाक अनमनतात. जेंका तेणी लुटल्यात त्यांच्या घरच्यांनी पुलिशेंत येवन कागाळ करपाची वाट पुलीस पळयतात काय कितें? चिंटी बाबूक अटक करात, नाजाल्यार आमीच तेची पाळामुळां खोडून काडटले, काँग्रेस लिडर ॲडव्होकेट अमित पालेकारान सांगलां. चिट्टी बाबू घंटा हो मनीस कितलेशेच गुन्यांव करून गोंयांत मेकळो भोंवता. कागाळी करूनय पुलीस कित्याक कारवाय करिनात? तेका कोणाचो राजकीय आशिर्वाद आसा तें लोकां मुखार येवपाक जाय. भाजपा सरकारच तेका धरपाक कळाव लायता, ॲडव्होकेट अमित पालेकारान आरोप केला. जेंची फटवणूक जाल्या तांकां न्याय मेळोवन दिवपाक काँग्रेस बांदील आसा अशें पालेकारान सांगलें. घंटा हो बिग कॅसिनोचो ओनर. आपलो वेवसाय बंद करतना तेणें गोंयांतल्या 12 परस चड विक्रेत्यांची थकबाकी दिली ना. कागाळी करूनय पुलीस कारवाय करिनात. चिट्टी बाबू घंटा म्हणून जी आसा ही घंटा कशे तरेन गोंयकारांक सतायता आनी कशे तरेन गोंयकारांचे पयशे बुडयले, गोंयकारांचे वेंडर्स जे आसा गरीब बावडे जे तांकां सप्लाय करतात तांचे पयशे कशे नाडले आनी पुलीस इनएक्शन मोर पर्टिक्युलरली अंजुना पुलीस स्टेशन हाजे बद्दल तांणी उघड केले. हे चलता आसतना आमकां कांय गजाली आमी जेन्ना डिपर गेले तेन्ना आमकां कांय गजाली दिसून आयल्यो आनी कांय गजाली कळून आयल्यो की आमी त्या दिसा हो घंटानाद केल्लो. हो घंटानाद गोंयांत घंटा तेची कोण वाजयता काय म्हणून आनी ही घंटा खंय खंय वचून कशी लागता काय म्हणून आनी कशे तरेन पुलीस स्टेशनार घंटा वाजूनय आनी आमी घंटा वाजूनय गव्हर्मेंटाच्या कानार ह्या घंटेचो आवाज कित्याक पडना हो मोठो प्रश्न आशिल्लो. आनी आमकां आतां कळून चुकला की ही घंटा कोण वाजयता, ह्या घंटेच्या नादाक कोण लागला आनी हो घंटानाद खंयच्या जाग्या वयल्यान जाता, म्हणजे तो ताजें कनेक्शन सांखळे पासून सावथ गोंय पर्यंत कशें आसा आनी म्हणून ताका कांयच ताजेर एक्शन घेतली वचना हें आमकां कळून आयलां. 5 स्टार स्टेटस मेळून तो कसिनो थंय घालप, त्या कसिनोंतल्यान परत गोंयभर फ्रॉड करप आनी हो बिंदास गोंयांत भोंवता आसतना तो कसो सुट्टा पुलिसाच्या नजरेंतल्यान? गोवा पुलीस, अंजुना पुलीस कित्याक रजिस्टर करिना ऑफेन्स हो एक प्रश्न आसा. तो दोनापाल हॉटेल चलयता, दोनापाल ते हॉटेल बांदता, दीस रात ते दोनापाल पडिल्लो आसता. तर दोनापाल पडिल्लो आसतना तो मेळना कसो गोंयकारांक? ताजें हॉटेल जें चल्लां दॅट इज ऑल्सो बींग कंस्ट्रक्टेड इलिगली. पूण हे सगळ्यांचेर जे पालव घालपी हो मनीस कोण गोंयांत ताका प्रोटेक्ट करता हो प्रश्न जेन्ना हांव उपस्थित करता आनी जेन्ना हांव कांय गोश्टी उलयता तेन्ना म्हाका दिसता गोंयकार सुज्ञ आसा आनी कळपाक जाय गोंयकारांक की ताजो पार्टनर कोण म्हणून आनी कोण कोणाचे भावजी म्हणून. सो गोंयांत आज जे चल्लां गोंयकारांक ताणें नाडल्या, जे गोंयकार ताका सप्लाय करताले ते भाजीवाले आशिल्ले, नुस्तेकार आशिल्ले, बारीक सारीक गोश्टी सप्लाय करपी आशिल्ले, आज तांची परिस्थिती अशी जाल्या की तांचे जे वर्किंग कॅपिटल आशिल्ले ते झिरो जाला. आज तांची परिस्थिती अशी जाल्या की धंदे बुडल्या. तांच्या बायलां भुरग्यांक घेवन आमी पुलीस स्टेशनार वचपाचें काय? तेन्ना जागे जातले पुलीस? Why when there is a criminal offence which is being disclosed by the acts of this person way back in 2021 and way back now again in 2025 or 2026 जाल्यार हाजेर ऑफेन्स रजिस्टर कित्याक जायना? कित्याक हो मनीस चीफ मिनिस्टरा बरोबर केक कापता आसतना दिसता? कित्याक हो मनीस व्हडले टॉप मोस्ट पुलीस ऑफिसर जे गोंयचे आसा तांचे बरोबर वावरतना दिसता? कित्याक हो मनीस 8 बाउन्सर घेवन भोंवता आनी तांकां पुलीस बरोबर आसता? कित्याक हें जाता? आमी आनी फायंड आउट केल्या उपरांत आमकां कळ्ळें की आंध्र प्रदेशान ताणें गोंयांत कसिनो आसा अशें म्हणून सांगून इन्व्हेस्टमेंटाच्या नांवारूय पयशे लुबाडले म्हणून. अँड दीस स्कॅम इज बिगर देन वॉट इट लुक्स ऑर वॉट इट सिम्स. आनी हाका कंप्लिटली गोंयची भारतीय जनता पार्टी आसा हाजो पालो आसा किंवा तांच्या लिडरांचो पालो आसा, ताचे शिवाय हें घडूंकूच शकना. आनी कोण हो भाव, कोणाचे रिलेशन हातूंत घुसला हें सगळें म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी फायंड आउट करचें पडटलें. आमी गोंयांत जी कायदा सुवेवस्था आसा ती ढासळटना पळयल्या. काल ताचो हांव विक्टीमूय आशिल्लो. आनी जे गोंयांत आज घडटा ताका भारतीय जनता पार्टीचें जर सरकार आसा ते सर्वस्वी जबाबदार आसा. सो पयली गजाल म्हणल्यार आमी जेन्ना महेश बाबान जेन्ना आमी त्याची प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना आमी सांगिल्लें की हे मॅटर आमी अशें उरपाक दिवचे ना म्हणून. This matter won't die down. We are assuring the vendors, their families and all those who are connected to those families की आमी हे परस्यू करतले, लिगली परस्यू करतले. तांकां कितेंय जाय कायदेशीर जो हेल्प जाय तो म्हजें ऑफिस तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट थ्रू आमचे जी काँग्रेस पक्ष आसा तांचे तर्फे आमी तांकां दितले.
कारण खंय ना खंय तरी आज गोंयांत जो अन्याय चल्ला लोकांचेर, जो गोंयकारांचो आवाज छेपोवपाचो प्रयत्न चल्ला, तो आवाज कशे तरेन फुडें पावतलो, कोणा लोकांच्या कानार पडटलो आनी खरी वस्तुस्थिती जी भारतीय जनता पार्टीची आसा ती कशे तरेन लोकांक कळोवपाची ती जबाबदारी आमी घेतली आनी ती जबाबदारी आमी अशे तरेन घेतले की भारतीय जनता पार्टीक नाकी न्हू करून सोडले. कारण आज लॉ अँड ऑर्डरच्या नांवान आज घंटा वाजता.